देव बरी सांग दी सगळ्यांक. म्हाका दिसता आज एक स्लोगन घेऊन कॉमेंट्स करूया. हांव म्हणटलो की राखतले रे राखतले, गोंय आमचे राखतले. राखतले रे राखतले, राखतले रे राखतले, राखतले रे राखतले. सो आज जेन्ना आमगेले इंजिनियर क्रुजान हो जो मुवमेंट चालू केला, रिजनल प्लॅन आमकां जाय, आणि हेजे वयल्यान आमी जेन्ना चोयले गोंयची जी जमीन आहा 3656 स्क्वेअर किलोमिटर्स गोंयची जमीन, आणि ही जमीन जोरी तरी आमकां खूंय बिल्डींग येवपा जाय, खूंय शेत पुरोवपा नाकाय, खूंय दोंगर कातरपा नाकाय. हे सगळे प्लॅनिंग कितकोन सांबाळपा जाय जाल्यार एक रिजनल प्लॅनाची गरज आहा. आणि रिजनल प्लॅन इज समथिंग वेर सगळी जी गरज डेव्हलपमेंटाची आहा ती रिजनल प्लॅन येता. पूण आज तुम चोयल जाल्यार आज आमगेलो टीसीपी मिनिस्टर वन मॅन शो करून आख्खें गोंय पाड घालिता. ऑफिसां बसून तो दोंगर कातोता, ऑफिसां बसून तो शेत पुरोवपाक परमिशन दिता, आणि तेज बरोबर आख्खो सरकार आहा. एक मिनिस्टरा बरोबर आख्खो सरकार आहा. आणि आज आमी उलयताय म्हळ्यार तुम चोयल जाल्यार थिंग ऑपोजीट सायडीन तुम चोयल जाल्यार तो दोंगर कातलो आहा, आणि स्टेप बाय स्टेप दोंगर कातलो आहे. घोडे आम जोरी तरी 2027 हिंग पतन उब रावले थिंग बिल्डिंग दिसती पडली. मुगे उतर उगडा रे हो तो दोंगर कातलो आहा, आणि 2027 पयलीं थिंग घर येवपाक वसतली. सो आज आम गोंयकार जोरी तरी वय सोन्नाय, गोंयकार जोरी तरी सगलो लोक जोरी तरी आमगेले डिसिजन मेकिंग कॅपॅसिटी जी आहा ते एकठांय जावन जर तो डिसिजन घेनाय जाल्यार मुखार आनी गोंय साल्वार करपाक जावपा ना. प्रॉमिस सगळे गोंयकारांक क्रुजा बरोबर आमकां जोरी तरी आमगे गव्हर्नन्स करपाक मेळ्ळे जाल्यार आमी हे सगळे कायदे पतन आमी रिवोक करतले, आणि वी आर गोइंग टू ब्रिंग बॅक अगेन. सो मुगेली वॉर्निंग जे कोण आज कन्वर्जन कोताय तुम सांबाळाय, कित्याक हे जे कन्वर्ट केलोले प्लॉट विल गो बॅक, आणि हितू तुमकां फोंडा पडले. हांव मुगे लोकांक सगळ्या सांगूंक सोदिता जे भाशेन आज आमकां विश्वास धरून निवडून हाडला ते भाशेन भर मनशांक विश्वास धरून निवडून हाडाय. आणि म्हाका दिसता गोंय साल्वा कोता जाल्यार गुड गव्हर्नन्स इज द ओनली वे अहेड. हे सांगून सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. थँक्यू. गोवाज फ्युचर म्हणजे गोंयची भाटां, गोंयची ग्रेस्काय, गोंयचे दोंगर, गोंयची ग्रेस्काय, गोंयच्यो न्हंयो, गोंयच्यो ग्रेस्काय, गोंयच्यो बीच, गोंयच्यो ग्रेस्काय, गोंयच्यो स्प्रिंग्स, झोऱ्यो, गोंयच्यो ग्रेस्काय, गोंयच्यो जमीन आप गोंयच्यो ग्रेस्काय. आणि ही ग्रेस्काय खावपाक एक व्हडली रेस लागल्या. आयज आमी हो दोंगर घेतलो जाल्यार तो दुसरो दोंगर घेता, हे शेत घेतले जाल्यार तो दुसरो शेत घेता. असली रेस लागल्या, आणि इतली फास्ट गोंय काबार करपाक सोदतात. आमचे कोण गव्हर्मेंटाक आहा तेच हे इंकपाक चड मुखार सरले आसात. आयज ही रेस आहा ती बंद करपाक जाय, जायो नाका. ही स्लो आनी ना, ही रेस बंद जावपाक जाय. आणि रेस बंद जातली जाल्यार हो न्यू रिजनल प्लॅन जावपाक जाय. हो न्यू रिजनल प्लॅन आमकां जाय ते भाशेन आमची जमीन यूज करपाची, आमची शेतां आमी राखून दवरपाची, आमचे दोंगर आमी राखून दवरपाचे. आमी माग करतले खंय डेव्हलपमेंट जायते, खंयचे रस्ते कितले जायते, आणि हे जातले जाल्यार फकत गोंयचो न्यू रिजनल प्लॅन. जो न्यू रिजनल प्लॅन जो 2021 पयलो केल्लो, लोकांक घेवन केल्लो, पूण तो काबार जाला. आणि तो काबार जावन ते एमेंडमेंट हाडून आयज चोयला तुमी कितले दोंगर कातोतात, कितले फिलिंग चलता, कितली FIR वाडटा ती. आणि हे सगळे बिल्डरांक फायदा जावपाक, हे गोंयकारांक कांयच न्हू. हेका लागून हो एक धाकटोसो मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो 2 तारखेर ऑक्टोबराचे आमचे चिंचणी गांवांत. ताचे फाटल्यान दाटले फ्रायडे आमचे बांबोलीन जालो. आयज ही 3री मिटींग. देखून तुमकां सगळ्यांक शाबासकी दिता, तुमी गांवचो लोक इतलो हांगा हाजीर जाल्लो म्हणून. आणि तुमी एकठांय जालो. हे कोणाचेच मुवमेंट न्हू, इंडिव्हिज्युअल मुवमेंट न्हू, हे तुमचे मुवमेंट. हे भाशेन आख्ख्या गोंया आवाज जावपाक जाय, आणि आख्ख्या गोंयान ही मिटिंगेचेर इतल्यान काबार जावचें ना. सांगला ते भाशेन एक व्हडली मिटींग पणजी जावपाक जाय. तेज्या पयलो इसल्यो धाकट्यो मिटिंग्यो आख्ख्या गोंयांत जातल्यो, आणि रिजनल प्लॅन 9 वर्स जाव पसून आमी ओगे रावचे नात, आणि आमी गोंय हे कशे भाशेन सांबाळपाक जाय.
चड टायम ना डायनान सांगला अभिजितान सांगला सोगटे स्पिकरान डिटेल सांगला कितें जाय तें आनी कितलीं वर्सां उरल्यात हें साल्वार करपाक जाल्यार आयज ही रेस कितें चालू जाल्या इंकपाची गोंय इंकपाचें तें काबार जायना जाल्यार आमी गोंयकार काबार. सो आमचो गोवाज नेचर गोवाज प्रायड म्हण असली स्लोगनां गेल्यात ओन्ली ग्रीन नो टू ग्रीड आस जाल्ली आहा ही ग्रीनरी आमकां सांबाळपाक जाय. सांबाळटले जाल्यार आमी फकत एकठांय जावपाक जाय. तुमकां सगळे शाबासकी दिता तुमी इतले जाण हिंगा एकठांय जाल्ले म्हणून तेच भाशेन आमचे प्रेसाकूय तुमी हांगा आयले हाजी तिनूय आतां प्रोटेस्ट जाले तिनूय पार्टी तुमी आमकां सपोर्ट केला अशीच आमची मेसेज सगळ्यांक पावोवची आनी जाता तितले आनीके लोक आनीके कोण एक्टिविस्ट आनी इंडिव्हिज्युअल ही कोणाची पार्टीची प्रोटेस्ट न्हय कोणाची पार्टीचे मिटींग न्हय हे फकत गोंयकारांचे आनी आमी सगळीं सपोर्ट करया आनी आमी गोंय सांबाळून दवरया. देव बरें करूं.